कितें आमी सांबाळली जाय, कितें आमी मागा जाय, कितें आमी आपणाय जाय. संवसारी गरजो कान येवन आमी जेजू मुखार येता. देखून ती जायती सवालां तुमच्या मुखार हांवें दवरली. कितें आशेन तुमी आयल्यात, कितें मागोंक तुमी आयल्यात, कितें जाय म्हणून तुमी सारूंक आयल्यात. आज जो पवित्र तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार बाबा सगळें आमचें तें आसा. सगळ्यांत देवाचें राजत आमचे समें आसा, ताजी पदवी आमचे समें आसा, ताजो अधिकार आमचे समें आसा. मात न्ही ताजो सांगात, ताजी जाणवाय, ताजी सकत सगळें आमचे समें आसा. 2000 इसव्यांत सभा जाणांक 2009 इसव्यांत. पण हांव तुमकां उक्त्यान सांगता, दीस आनी रात वावर करून सगळ्यांच्या मजतेन कुमकेन बांदून हाडलें आमच्या मायगांवांत तें रितीन मंदीर. तुमी जाणात थंय तर म्हाका भायर दवरलेल्या वेळार हांव भायर आयलो, पूण कितेंच हांव घेवन येवंक ना. हांव घेवन आयलो केवळ म्हजो पवित्र पुस्तक आनी पवित्र आत्म. कोणाय वरवीं तो म्हजे तावन विंगड करूंक जावचें ना. ह्या संवसाराचें कितें आसा, 4-5 कडेन उबारलेलीं सर रितीन मंदिरां तशींच नासन वयतलीं. पूण देवान दिल्लो पवित्र आत्म आनी त्या पवित्र आत्म्या द्वारी जें कितें देवान म्हाका दिलां ती देणी आनी ती फळां कोणाय वरवीं लुटूंक सोरूंक साध्य ना. वडोली बाबान उल्लेख केलो, पवित्र आत्म तुजें थंय आसा जाल्यार एकल्यांनी 10 जाणांनी 100 जाणांनी करचें काम तो एकलोच पवित्र आत्मो करता. हें म्हज्या जिवितांत ताणें रुजू केलां. एका जाग्यार न्ही, 2 जाग्यार न्ही, सुमार 5 जाग्यार मात न्ही सर कामां त्या पवित्र आत्म्यान चलोवन वेल्यान ताणें जारी केल्यात. देवाच्या डिक्शनरींत इम्पॉसिबल म्हणलो शब्दूच ना खंय. कित्याक म्हळ्यार तुमी इम्पॉसिबल म्हणून बरया, IM उपरांत अपॉस्ट्रोफी घाला आनी वाचा कितें जाता. फॉर आय एम पॉसिबल. आनी तो आय एम कोण जावन आसा, जो आसा वांजेल आवस्व 4:26. आय एम कोण जावन आसा, जो आसा म्हणलो हांव कोण जावन आसा ऐका, देव आत्मो, तसो आत्मो जावन आसा. हांव आसा म्हणलो देव आत्मो जावन आसा. गॉड इज स्पिरीट. आनी तो पवित्र आत्मो तुजें तें आसा जाल्यार देवूच तुजे सवें आसा. तो पवित्र आत्मो तुजे सवें आसा जाल्यार आत्मो म्हणलो जेजूच तुजे सवें आसा. हो आत्मो म्हळ्यार कोण आमी वाचता न्ही. 2 Corinthians chapter 3 and verse 20 कितें म्हणटा, 17. हो सोमी म्हळ्यार आत्मो. हो सोमी म्हळ्यार तरी पवित्र आत्मो तुजे सवें आसा जाल्यार कोण तुजे सवें आसा, सोमी तुजे सवें आसा, जेजू तुजे सवें आसा. खंयच्या रुपार, आत्म्याचें रूप घेवन सदां सासाय दैवेक सक्तेन तूं आमकां राखता. आत्म्याचें रूप घेवन सदां सासाय दैवेक सक्तेन तूं आमकां राखता. देखून हो पवित्र आत्मो जावन आसा देण्याचो दातार. आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत अवस्वरी 1:17. जेम्स चॅप्टर 1 and verse 17. हरी एक उत्तम दान. उत्तम दान. पळया संवसाराक संबंध जाले खंयचेच उत्तम न्ही भावा भयणी. कोणी तुका कुमो केली ते उत्तम दान न्ही. उत्तम दान कितें जावन आसा, आणि हरी एक संपूर्ण देणे, संपूर्ण देणे मोलाक देणे कितें जावन आसा, सर्गींत हावन ते येता. हांगा संवसारांत मेळचें ना तुमकां, ते सर्गींत हावन येता. सगळ्या उसवडाचे मूळ कारण जावन सर आसलेल्या उजवाडाचें मूळ, जिविताचें मूळ, मोगाचें मूळ, सोडवणीचें मूळ, सन्मायचें मूळ, सक्तीचें मूळ, पुराय मूळ जावन आसच्या बापात हांव बापात हांव तें देंवन येता. त्या बापात बदलावण ना. त्या बापात थंय बदलावन ना, बदलावण्याची सावळी बदलावण्याची सावळी लेगून ना. बापात हांव येता तें देणे कितें, अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वरी 1:4 सांगता. ऐका, Acts chapter 1 verse 4. हें बापात हांव येवचें देणे कितें जावन आसा, उत्तम देणे, भोव मोलादीक श्रेष्ठ देणे कितें जावन आसा. ऐका, Acts chapter 1 verse 4. एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सन वचनाये बगार बापान बसयल्ल्या देण्याची, बापान बसयलेल्या त्या देण्याची वाट पळोवन रावासे म्हणून. आता बापान बसयलेलें देणे कितें. आयच्या शुभ वर्तमानांत वयर बरयलां, जो असो शुभ वर्तमान अवस्वर 14 आणि 15 वयर कितें बरयलां, जेसू पवित्र आत्मो बसयता. बापान बसयलेलें देणे कितें जावन आसा. या लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता अवस्वर 26 आणि 40 आणि 57, 40 आणि 9 पर्यंत. ऐका, Luke chapter 24 verse 47 to 49. ताच्या नांवान जिनी बदला पासो आणि पातक्यांच्या बोगसणेचो संदेश
जेरुसलेमांत हांव सुरू कन सर परसांग परगट करूंक जाय. तुमीच ह्या संगतीक सागच. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें बापान बसयलेलें तें देणे हांव तुमचेर हांव पाठयतलों. तुमचेर पाठयतलो. पूण सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन बापान बसयलेलें देणें जावन आसा, सर्गींत हांव देंवन येवची सकत. आनी सकत कितें जावन आसा, एक्ट्स चॅप्टर 1:8 सांगता, ही सर्गींत हांव देंवन येवची सकत कितें ऐका. धन्नुताचे कृत्यांवस्व 1:8. पूण तुमचेर पवित्रत्व पवित्रत्व येतलो तेन्ना तुमकां बोळ ही मेळटलें. सकत जावन आसा पवित्रत्व.